नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या स्पोर्ट्स टॉक ह्या कार्यावळी भितर तुमकां येवकार। आयज आमच्या मदीं आसा नेवेद शेटकार, जे नेवेदाक वळखतात ताका ताची वेगळी आनी अशी वळख करून दिवपाची गरज ना। एक गोंयचो बॉडी बिल्डर ज्याने गोंयान देश पावंड्यार तशेंच इंटरनॅशनल पावंड्यार नामना मेळिल्ली नेवेद शेटकार आमच्या मदीं आसात। नेवेद, तुका आमच्या कार्यावळी भितर येवकार। आयज तुका आपोवपाचें कारणय तशें विशेश आसा आनी गोंयान गोवा युनिवर्सिटी पावंड्या वयल्यान राज्य पावंड्या वयल्यान नॅशनल पावंड्यार तुवें नामना मेळयली आनी हे बॉडी बिल्डर क्षेत्रा भितर तुका येवचें अशें कित्याक दिसलें? पळय सुशांत, हांव इश्कोलांतल्यान 9th आसतना बॉडी म्हणल्यार वर्कआउट करपाक स्टार्ट केल्लें। म्हाजो भाव पयलीं बॉडी बिल्डर, व्हडलो 8 वर्सांनी व्हडलो म्हाजो। तो वर्कआउट करतालो तो पळयतालो हांव, तेका पळोवन हांव घरा कडेन येवन ते सिमटा म्हणल्यार डंबल करतालो हांवच आनी घरा कडेन वर्कआउट तेका पळोवन तो इन्स्पिरेशनच म्हाजो, तेका पळोवन स्टार्ट केल्लें। तेका मागीर एडिक्ट जालो, म्हणल्यार 9th साकून मागीर 9th ते आतां 23 वर्सां जाले हे फिल्डाक म्हाका। सो केन्ना जीम सोडनाय, फकत एक्सिडेंट जालो तेन्ना म्हाका गॅप पडलो। सो आय एम व्हेरी एडिक्टेड टू वर्कआउट, जीम म्हणल्यार पिसांव। सो थंयच्यान स्टार्ट जाल्लें आनी कॉलेजींतल्यान साकून हांव पार्टिसिपेट जावपाक लागलो बॉडी बिल्डिंग। भाव तुजो बॉडी बिल्डर? पयलीं आसलो बॉडी बिल्डर आनी पुलिसूय बीन तो। सो भावाचें इन्स्पिरेशन तुका मेळ्ळें आनी तूं बॉडी बिल्डर जालो। गोंयान कितली टायटलां तुज्या नांवार आसात? गोंया पळोवपाक गेल्यार हांव बेस्ट इम्प्रूव बॉडी बिल्डर कितल्या फाटी जाला आनी ओवरऑल चॅम्पियन 3 फाटी। ओके, म्हणल्यार चॅम्पियन ऑफ चॅम्पियन। हय, आनी नॅशनल पावंड्यार कितें? हालींच 2019 हांवें लास्ट ओवरऑल चॅम्पियन जाल्लो मिस्टर इंडिया खासदार श्रीमाले नागपूर ओवरऑल टायटल। ते कोणें माननायच म्हाका आयज मेरेन गोंया चॅम्पियन कोण जालो ना। ओके, आनी सद्या तूं खंय आसा? सद्या हांव गोंया येयला, म्हणल्यार हांव एक्चुअली काम करता US आसा आनी थंय बरो आसा कंपेर्ड टू गोंयाच्यान थंय बरो आसा। तेजें कारण आसा, तूं म्हाका विचार, हांव सांगतलो तुका। गोंयान बॉडी बिल्डिंगेच्या क्षेत्रांत मिस्टर गोवा जावनय गोंय सोडून भायर वचपा सारकें तुका कित्याक दिसलें? मेन कारण म्हणल्यार 2014 ना 11 म्हाका काम मेळ्ळें एक्चुअली, दिल्लें म्हाका। म्हणल्यार टेम्पररी हांव काम आसलो टेम्पररी हांगा डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्सान, जे केपी स्पोर्ट्स क्लब आहा पळय, आमचो जिमान कामां आशिल्लो। तितून हांवें 3 वर्स काम केली आनी इवन हांव क्वॉलिफाय म्हणल्यार क्वॉलिफिकेशन आसून बसून बॉडी बिल्डिंगाचें पार्टिसिपेट जावन म्हाज्यो सर्टिफिकेट आशिल्ल्यो, म्हाजे कडेन सर्टिफाय हे आसलेल्यो सर्टिफिकेट आसले म्हणल्यार एका जीम इन्स्ट्रक्टराच्यो, त्यो पळोवन पसून म्हाका 3 वर्सान म्हाका फिक्स केलें ना हेंच्यांनी। सो बेजारून हांवें काम सोडलें तें। गोंयान तुजेर अन्याय जालो सो तुका दिसता? कशें कितें तुका आतां सांगपाचें कारण म्हटल्यार गोंय सरकार स्पोर्ट्साक इतलो वाव दिता आनी सद्याक लुसोफोनिया गेम्स नॅशनल गेम्स सुद्दां जाल्यो गोंयान आनी आतां जे BJP सरकार ते म्हणटा की आपूण स्पोर्ट्साक वाव दिता, जाल्यार तुज्या कडेन आड नदर कशी कितें जाली? तुजेर अन्याय? मेन म्हणल्यार हांवच असो म्हणना, म्हाजे पयलीं बीन खूब चॅम्पियन जाले कडेन आसा, जसो रामा भट आसा तोय US आसा, तोय कितले फाटी मिस्टर गोवा। पूण बॉडी बिल्डिंगाक तितलो तुवें म्हत्व दिना। बॉडी बिल्डिंगाक गोंयांत स्कोप ना बॉडी बिल्डिंगाक। बॉडी बिल्डिंगेच्यो गोंयान सद्याक 4 संघटना आसा आनी तांच्या भितर खुबूच आसा, खंयचे कडेन कांय ना। सो खंयची संघटना तांची अधिकृत हेच कळपाक मार्ग ना। सो तेंची मॅटरां खुबशी अशी आहा आनी सरकाराय तेंच्या बाबतींत तितलो सिरियस आसा सो दिसना। सो तुका कशें दिसता की हांगा करियर करप शक्य आसा बॉडी बिल्डराक? कित्याक देश पावंड्यार म्हूण संग्राम चौगुले म्हूण, सुहास कामकर, तसोच तो नेवीचो एक बॉडी बिल्डर मुरली म्हणून, तो एक बरे बॉडी बिल्डर, तातून तुजी फिजीक आहा ती त्या लेवलीची खंय तरी अशी म्हाका दिसता। सो एक गोंयचो बॉडी बिल्डर म्हणून आमकां एक प्रावड आहा तुजे बाबतींत। सो तुका अशें कित्याक दिसता की गोंयान कितें जावंक शकना? गोंय सरकार फुडाकार घेवपाक शकना काय कितें? गोंय सरकार म्हणल्यार पळय एसोसिएशनां 4 आसा। आतां हितून 4 एसोसिएशन जाल्या, हितून एक एसोसिएशनाक खेळ्ळें न्ही जाल्यार दुसऱ्या एसोसिएशनाक खेळपा दिना। सो आमी कशें मुखार पावतले? तेंचे भितर क्लॅश जाले कडेन आहा ते। सो तें पयलीं एक जावपा जाय, ते एक जालें न्ही जाल्यार आमकां मुखार खंय आसा दिसता फ्युचर। पूण म्हाका दिसना ते 4 जाण अशी झगडले ते तेंचे सामके क्लॅश जाला, ते आनी केन्ना एक जावचें ना दिसता म्हाका। मेन ते सारकें करपा जाय, एसोसिएशनाचे तेंचे भितर सारकें जावपा जाय, जाल्यार बॉडी बिल्डिंगाक मुखार कितें चान्स आहा मुखार। सो ह्या असोसिएशनांच्या राजकारणा खातीर तुमचेर अन्याय? हय सामको डेफिनेटली। हय। सो हो जो घुसपा गोंदळ जो असोसिएशनाचो आसा
ताजेर सरकारान कितें उपाय येवजण करूं येता, कितें करूं येता जेणे करून गोंयच्या बॉडी बिल्डरांक फुडें बरो फुडार करूं येता? एसोसिएशन एकूच जावपा जाय नाल्यार 2 मॅक्झिमम. कित्याक एक असलें न्ही जाल्यार तुका एकूच वाट. हितून आतां कितें जालें घुसपा म्हणल्यार आतां हांव लास्ट टायम हांव IBBF खेळटालो, तितूंतल्यान टायटल मारलें. आतां रोखडे आनी एक जालें आतां गोंयांत तशी 4 जालीं. आतां हितून IBBF खेळ्यार हे तुका नॅशनला व्हरना, हेंची नॅशनल कॉम्पिटिशन आतां हेंची जाता नॅशनल कॉम्पिटिशन. सो हांगा गोंयाक आहा आनी नॅशनल लेवलाचेर पसून तेंच्या एसोसिएशनांत 2-3 आसा दिसता म्हाका. सो ते खातीर आमी इंडिया आनी गोवाय फाटीं आहा हितून भितर बॉडी बिल्डिंगाक. कळ्ळें. सो ज्यो संघटना ज्यो 4 जाल्यो त्यो खंय तरी तेंचे राजकारणान तेंचे कुफुसांव सुटोवन सरकारान एकच नाल्यार 2 संघटना करच्यो अशें तुजें म्हणणें आसा. हय येस. सो तुका अशें दिसना की तूं भायर खंय तरी खेळटा गोंयचो तूं आनी गोंयान तुका खेळपा सारकें परत दिसना? खूब उमेद आसा बाबा म्हाका. हांव गोंया खेळपाक आतां म्हाका वयल्यान खूब लोक हे करता म्हणल्यार म्हाजे वेल विशर की गोंया एक फावटी एटलिस्ट तूं खेळनाका गॅस्ट पोजींग कर म्हणून. पूण खंयच्या एसोसिएशना करूं तुशान सांग म्हाका? 4 एसोसिएशना हेंचे बरोबर खेळ आनी हे उलयना 3 जाण. हेंचे भितर झगडी जाता मागीर हितू खेळ म्हाका मागीर ते म्हाका मागीर पॉलिटिक्सांक घुसपा पडटलें हेंचे बरोबर. म्हाका ते नाका पॉलिटिक्सा भितर बॉडी बिल्डिंगा तरी पॉलिटिक्स नाका म्हाका. सो ते खातीर हांव बी आतां कन्फ्यूज जाता खंय खेळपाचें. कित्याक हांव ऑलरेडी तयारी चालू आहा म्हाजी. हांव खेळपाचो हे फावटी न्यूयॉर्क वचून ह्या वर्सा नाल्यार फुडल्या वर्सा. ह्या वर्सा चड खेळटलो चड करून डिसेंबरान. सो हांगा खेळोन कितें फायदो म्हाका सांग? तेच प्रॉब्लेम. आपूण स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी भितर खंय तरी कामाक आसलो आनी तें काम सोडपा फाटलें नेमकें कारण कितें? नेमकें कारण म्हणल्यार 4-5-3 वर्स काम केलें हांवें. हांव सगळें म्हाजे कडेन सर्टिफिकेट सगळें आशिल्लें. इवन हांव नॅशनल प्लेयर. हेंच तर हांवें महाराष्ट्रा तर खेळलो न्ही आनी म्हाका केन्ना म्हणल्यार रेल्वे जॉब मेळटा आसलेलो. गोवा गव्हर्मेंटान म्हाका काय पळोवन गेलो. हांव इनफॅक्ट हांव श्री मनोहर भाई फुडें गेल्लो म्हणल्यार आदले सीएमा फुडें गेल्लो. तेणें करता म्हणलें तेंय केलें ना. मागीर तेजे नंतर डायरेक्टर स्पोर्ट्सा जो आमचो मेन कोण आसा तेकाय मेळ्ळो हांव. सगळ्यांक मेळोन येयलो. लास्टाक जायना म्हणून मागीर सोडलें. आतां स्पोर्ट्स प्लेयरांक सरकारी कोट्यांतल्यान जॉब मेळटा हे आतां केला तेंच्यांनी आनी सरकार हाजेर फुडें आपूण कितें तरी बरें करतलो म्हणून आसा. सो आतां तुवें ह्या मदल्या पिरियडान कितें ट्राय केल्ली? लास्ट टायम गोविंद गावडे फुडें गेल्लो स्पोर्ट्स मिनिस्टरा फुडें. हय तेन्ना सांगलेंय बी हांवें तेका की हांव अशें टायटल मारला आनी आमके ते आश्वासन दिता पूण कांय करना अशें म्हाका दिसता. कित्याक म्हाका जो सपोर्ट मेळपा आसलो तो मेळना गोवा गव्हर्मेंटा कडल्यान. त्या खातीर हांव सोडून हांगा जॉबाक थंय गेलो न्ही. म्हाका तर सपोर्ट मेळलो हांव खरें सांगता तुका. म्हाका खबर आसा म्हाजी मेहनत कितली आसा ती. म्हाका तर सपोर्ट मेळ्ळो गोवा गव्हर्मेंटा तेका मेळलो न्ही. हांव 110% नॅशनला आनी इंटरनॅशनला मेडल हाडपाक शकता. म्हाका खबर आसा इतले विश्वास आहा म्हाका. पूण सपोर्टूच ना. जे कितें मारला टायटल कितें तयारी केला म्हाजी पयशांची केल्या कळ्ळें न्ही. कोणें म्हाका सपोर्ट केलो ना. आनी नॅशनल लेवलाचेर कशें कितें वातावरण आसा? म्हणजे गोंयच्यान समजा तूं नॅशनलाक खेळटलो गोंया समजा खेळना गोंया पॉलिटिक्स आहा जाल्यार नॅशनल लेवलाचेर कशें कितें तूं खेळ्ळा कितें कितली टायटलां तुवें मारले? नॅशनलाक हांव IBBF खेळ्ळा आयज पर्यंत आनी खंयच्या एसोसिएशनाक खेळ्ळो ना हांव. IBBFाक खेळ्ळा. पूण आतां थंय बीन तशें जालां. एक IBBF आसा आनी एक आनी कसलें IHF म्हणून 3 जाले आतां थंय कन्फ्युजन आतां खंय खेळपाचें तें. सो ते सगळे बाबा सुशांत बाब तुका सांगू हांव नॅशनलाक सेम जाला आनी गोंयाक सेम आहा. सो बॉडी बिल्डर आतां कोण आसा पळय न्यू तांकां मार्गूच ना खंय खेळटलो तूं. तर मार्गदर्शन रॉंग आसा. हांगा 4 एसोसिएशनां थंय वयर आसा 3 एसोसिएशनां. सो हाचेर तोडगो म्हणून कोणें फुडाकार घेवचो? एज अ बॉडी बिल्डर तुका कितें दिसता? तूं कितें फील करता? हाचेर तोडगो काडचो कोणें? स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटान सेंट्रल जावं आनी स्टेट तेंचेर सगळे तेंचेर डिपेंड आसा. सो हो विशय घेवन तुमी केन्ना सरकारा फुडें गेले गोंयचे बॉडी बिल्डर म्हणा बाबा हो असो विशय आसा तुमी कितें करतले काय म्हणून तुमी? हांव गेला. हांव स्वताचो म्हाजे जे जितले बॉडी बिल्डर आमचे आसले तेंचे अन्याय जातालो. फॉर एग्जाम्पल हे एसोसिएशनाक देंवलो न्ही जाल्यार त्या एसोसिएशनाक देंवपाक येनासलेले. म्हाजे मिडियाचेर पसून येयला. हांव गोविंद सरा फुडें गेल्लो गोविंद गावडे फुडें तेन्ना स्पोर्ट्स मिनिस्टर तेन्ना सांगलेंय बी तेका. पूण कांय हें जालें ना. म्हणल्यार
आसा तशेंच आसा अजुनूय. म्हणल्यार तेजें कांय सोल्युशन मेळना काय. एक 4 एसोसिएशन तितून भितर कॉफर्सां चालूच आहा. आता दुसऱ्या मुद्द्या कडेन उलोवया. एज अ बॉडी बिल्डर ही बॉडी मेंटेन करपा फाटल्यान कितलो खर्च आहा, कशी कितें तुमी मेंटेन करता आनी कितलो त्रास पडटा तुमकां? बॉडी बिल्डींग इज व्हेरी एक्सपेन्सीव स्पोर्ट. तुका खबर आसतली कित्याक बेश्ट तूं एक शो मारपा बॉडी करता न्ही जाल्यार एक वेगळी गजाल. तूं ती म्हणल्यार कॉम्पिटिशन खेळपाची बॉडी करता जाल्यार ताका भरपूर खर्च आहा. फॉर एग्जाम्पल ताका डायट जाय, तुका स्ट्रिक्ट सप्लिमेंट जाय, मागीर तुका प्रॉपर जीम बरी जाय मेन म्हणल्यार, आनी मागीर मसाज जाय. बरें तितून खर्च खूब आसा. बरोबर तूं आतां एक नॅशनल प्लेयर रेडी करतलो न्ही जाल्यार म्हाजे क्लायंट आसा, म्हाजे स्टुडंट आहा, जाल्यार लगभग तुका म्हयन्याक 80-70 हजार खर्च येता. हो खर्च आता तूं आतां एक प्रोफेशनल बॉडी बिल्डर, तूं हो खर्च कसो बेर करता आनी कशें कितें? हांव आतां कोचिंग स्टार्ट केलां. म्हणल्यार गोंयांत खूब जाण आसा म्हाजे अंडर ट्रेन करता, म्हणल्यार बॉडी बिल्डरां. तेंचे थ्रू हांव फी म्हाजी घेता. हय म्हाजी जाता. ओके. दुसरी आनी एक म्हत्वाचो प्रश्न म्हटल्यार बॉडी बिल्डींग म्हटल्यार खुबशे बॉडी बिल्डर पळय की ते बॉडी आपली मेंटेन करपा खातीर स्टेरॉयड बीन घेता. स्टेरॉयड घेता आनी बाकीचे कसले मार्ग आसा? तुजे बाबतींत अशें केन्ना जालां की बाबा घेवपाची पाळी येयल्या? पळय हेजे वयल्यान हांव तुका ओपनली सांगता. म्हाजे एक एडवायस बॉडी बिल्डरांक जे कोण न्यू कमर आसा ते आतां स्टेरॉयड घेवची न्ही. कित्याक हांव ना म्हणना हांवें घेतल्या, कित्याक हांव त्या लेवलाक खेळटा. जेन्ना तूं त्या लेवलाचेर पावता न्ही तेन्ना तुका घेवपा पडटा ना न्ही. आनी ते घेवप पसून कशें आसता की म्हाजो कोच आहा पळय तो वर्ल्ड नंबर 3 आसा कळ्ळें न्ही. आनी इंडियन कोच आहा म्हाजो, तोय बीन टॉप लेवलाचेर, तोय डॉक्टर. तेंचे मार्गदर्शना खाली घेवन ते म्हणल्यार ते सेफली घेवप. आनी फकत बॉडी बिल्डींग करता न्ही जाल्यार तुवें घेवपाक कोता येता, म्हणल्यार नॅशनल लेवलाचेर. जर कोण शो ऑफ करपा ते न्यू कमर भुरगे येता ते टायट फिटींग घालून भोंवतले, तेणी घेवप न्ही स्टेरॉयड. कित्याक सायड इफेक्ट खूब आसा ते तेंच्यान सोंसपाक जावचें ना. हांव स्वताक सायड इफेक्ट खूब हें करता आनी प्रिकॉशन घेता. एक पूण म्हाजे कोतान एज म्हाका एक देवान सांगलें की अशें करून वरदान दिल्लो, कितें तुवें डिलीट करपाक हांव स्टेरॉयड काडून उडोवपाक लागता. म्हणल्यार देवा कडेन मागतालो म्हाजी कार मातशें स्टेरॉयड बॉडींतल्यान. सायड इफेक्ट खूब आसा. सो कोण यूथ आसा पळय तांकां हांव इतलें सांगपाक सोदता की तुमी स्टेरॉयड घेयनाका, कित्याक मुखार सायड इफेक्ट खूब आसा. बॉडी बिल्डींग करता इट्स ओके, कांय हेणे तुवें प्रिकॉशन घेवन घेवपाक शकता. आतां थोडेशे बॉडी बिल्डर, खुबशे बरे बॉडी बिल्डर व्हेजिटेरियन्स आसतात आनी खुबशे बॉडी बिल्डर नॉन व्हेजिटेरियन. सो व्हेजिटेरियन डायट घेवन बॉडी मेंटेन करपा येता? येस डेफिनेटली. कशी कितें? पूण तुवें चड व्हेजिटेरियन आसता तेन्ना तुवें चड सप्लिमेंटाचेर डिपेंड रावपा पडटा तुका. फॉर एग्जाम्पल वे प्रोटीन, वे कॉन्सन्ट्रेट दोगूय मेळटा न्ही, ते घेवन ते चड घेवपा पडटा तुका. नॉन व्हेजा तुका चिकन ताती जाता, तेजेर तुगे प्रोटीन इंटेक कंप्लीट जाता. व्हेजिटेरियन मातशी मेहनत चड करपा पडटा. ओके. आनी तुमचो डायट कसो कितें आसता? दिसांतल्यान कितले टायम बाबा अमुकच टायम खावप आसता आनी कितलो म्हणून आसता? अमुकच एक डायट ठरलेलो आसता की आतां तुवें पयलां आसतलें म्हाका येता आसतना हांव मागीर डायट बी घेवन येता. सो बेजिकली हांव 6-7 मील करता दिसा. सगळे मिला भितर प्रोटीन आनी कार्ब्स आनी फायबर आसता. फॉर एग्जाम्पल हांव तुका एक फर्स्ट मील सांगता. म्हणजे सकाळीं उठ्ठा हांव 100 ग्राम किनोवा खाता. किनोवा आनी 10 तांतयां आनी 2 स्कूप प्रोटीनाचे घेता आनी 4-5 आल्मंड. हे म्हाजो फर्स्ट मील जाता. मागीर तशी म्हाजी अशी करून प्रोटीन कार्ब्स 6-7 मील करता हांव दिसा. म्हणजे कशें कितें आसा? तूं व्हेजिटेरियन की नॉन व्हेजिटेरियन? नॉन व्हेजिटेरियन. सो चिकन ताती, मागीर चिकन आनी ताती चड खाता आनी रायस आनी वेजिटेबल्स, दॅट्स इट. आनी कांयच ना. हांव दूद बीन चड पिना, म्हाका लायक ना दूद. वे प्रोटीन, चिकन ताती प्रोटीन. आनी जे डायट आसता पळय, सप्लिमेंट्स, ते सप्लिमेंट्स जे घेता तातूंतल्यान कितें सायड इफेक्ट ना? सप्लिमेंटा तुका वे प्रोटीन बीन कितें आसा पळय तितून सायड इफेक्ट कांय ना. फकत स्टेरॉयडा सायड इफेक्ट आसा. ही मातशी तुवें नोट करून हें मातशी हायलायट करचें, कित्याक लोक भिता सप्लिमेंट. पूण सप्लिमेंट घेता आसतना तुवें एक गोश्ट गजाल घेवची आहा की तुवें सप्लिमेंट घेता न्ही ते जेन्युइन कोणा कडल्यान घेवचें. कित्याक आतां खूब एक दिल्ली बिल्ली खूब घरांक करता सप्लिमेंट. सो तुवें मॅन्युफॅक्चर पळोवपाचो खंयच्यान थंयच्यान घेवपाचें सप्लिमेंट. कित्याक आतां हांगाच इंडिये इतले फेक सप्लिमेंट जाल्या की पयर एकदां रेट म्हणल्यार भरपूर जाण, म्हणल्यार तितून कितें घालून विकतात डोम्या भितर, बुस्ट आनी तें घालून.
वे प्रोटीन तुवें घेता जाल्यार तुवें फकत एक खंयची कंपनी पळोवपाची आनी तेणी मॅन्युफॅक्चराक ऑनलायन घेवपा जाता. तू जेन्ना तुवें म्हटलें की आपूण नॅशनलाक खेळटलो आनी आपल्याचेर एक पाळी येयली की स्टेरॉयड घेवपाची म्हणून, तुका कोणें सांगलें की तुका स्वताक दिसलें की ना आतां स्टेरॉयड घेवंक जाय, आपल्याक स्टेरॉयडा शिवाय हांव लायफान जिखलो कमी हरलो भरपूर, कळ्ळें न्ही. ते हरोन एक मागीर ते दूख जावपा ते म्हाका स्टेजीर डिफीट करता ते मागीर मना उरता न्ही, ते स्टेरॉयडूय येताले. फॉर एग्जाम्पल तुका आतां व्हडलीं नांवां घेतल्यात, सगळे घेवन येयल्यात, मुरली कुमार जावं संग्राम चौगले, त्या लेवलाची बॉडी करपाक तुका ती जाय पडटा. ते तुका कमी प्रमाणान जाय पडटा ते लेवलाची बॉडी करपाक, नाल्यार ती सोंपपणे जायना. सर्टन लेवलाचेर बाबा अमुकच कोच आसता, तुमकां ट्रेनर असतात तुमकां ट्रेन करपी, ते सांगतात बाबा एक सर्टन ml इतले. हय, म्हाजो जो कोच आहा तो प्रोफेशनल डॉक्टर, म्हणल्यार डॉक्टरा अंडर आसा आतां सद्या आसा तो. कळ्ळें. सो ते सांगतात इतले सर्टन बाबा. ब्लड टेस्ट इम्पॉर्टंट आसा कितें म्हाका डेयली ब्लड टेस्ट म्हणल्यार डेयली म्हाका म्हाजी हें पळयता हांव, शुगर टेस्ट करता, मागीर ब्लड प्रेशर चॅक करता हांव डेयली हां. ते सगळे नॉर्मल आसपाक जाय जाल्यार तुका स्टेरॉयड घेवपाक कोता येता. स्टेरॉयड घेवन अशें केन्ना जालां तुका हेल्थाच्या बाबतींत केन्ना प्रॉब्लेम आयला आनी तुका दोतोरा फुडें बी वयचें पडलां, अशें कितें जालां केन्ना मेजर हेल्थ प्रॉब्लेम जो स्टेरॉयडा खातीर जाला? एक मेजर अशें म्हणल्यार म्हाजीच मस्ती ती. एक फाटी कितें जालें की बॅक टू बॅक कॉम्पिटिशन खेळटालो आनी गोंयांत सगळ्यांचें वर्ल्ड टायटल 2019 मिस्टर इम्पॅक्ट जाल्लें अंजुना. तेन्ना हांव जानेवारी मागीर नॅशनल टायटल मारून ऑफ गेल्लो. बॉडी बिल्डिंगाक कशें आसता, ऑफ सिजन आनी ऑन सिजन आसता. सो ऑफ सिजन करून हांव आयस्क्रीमी खावन मागीर डायट वेस्ट, म्हणल्यार ऑफ सिजनाक तूं कितें खावपाक शकता, म्हणल्यार तुका जी इच्छा आसता पळय ती खावपाक स्टार्ट केल्यान पोट येदें जाल्लें म्हाजें. आनी जेन्ना एनावन्स केलें न्ही मिस्टर इम्पॅक्ट जावपाचें म्हणून गोंयचें वर्ल्ड टायटल, तूं बिलीव करपाना सुशांत बाब, हांवें 40 दिसां भितर बॉडी रेडी केल्ली. येदें व्हडलें पोट आसलेलें म्हाजें, ट्रान्समिशन फोटो आसतले म्हाजे, येदें व्हडलें पोट जाल्लें. 40 दिसां भितर हांवें ते एब्यूज केले स्टेरॉयड. तेन्ना म्हाका मातशे त्रास जाल्ले. मागीर ते कॉम्पिटिशन जिखलोय बी ना, जिखोन म्हणजे मातशें म्हाका त्रास जाल्ले मातशें लायफाक, म्हणल्यार मातसो एग्रेसीव बिहेवियर मातसो चेंज जाल्लो. बायपोलर डिसऑर्डर म्हणल्यार मातशी हें जातालो, न्हीद बी पडप न्ही, ते सायड इफेक्ट जाल्ले म्हाका. सो हो मेजर त्रास आशिल्लो की मायनर आसलो की नॉर्मल? लायफ चेंज जाल्लें अशें जालां म्हाजें. जो पयलीं नेवेद आशिल्लो पळय तो उरलो ना. स्टेरॉयड घेवन फिजिकाचेर कितें हें जाता की बॉडी देंवता, फिजीक देंवता काय आनी कितें? एडवांटेज स्टेरॉयड घेतल्यार फकत तूं यूज जाता, मसल बिसल तुजे व्हडले जाता, मागीर तूं ते जाताय सारकें. आनी सायड इफेक्ट म्हणल्यार तूं एग्रेसीव जाता भरपूर. नॉर्मल मनशान जसो घेतलो न्ही तेजी मातशी एग्रेशन चड जाता. तूं जिमाक वचून ते हेवी वेट मारून ते आवाज बी करता पळय, इट्स ऑल बिकॉज ऑफ स्टेरॉयड्स, कळ्ळें न्ही. ते तुका पंच दिता. तूं एक नॉर्मल मनीस आसा, फाल्यां तुका स्टेरॉयड दिले न्ही, यू विल एक्ट लायक अ हल्क, हू जाता तूं. स्टेरॉयड ते बेजिकली हय फोर्स, एनर्जी, एंड्युरन्स वाडयता, फोर्स. हय. ओके. सो स्टेरॉयड घेवप कितले योग्य कितले अयोग्य गोंयच्या बॉडी बिल्डरांक तूं कितें सांगशील? हांव घेयनाकाच म्हणटा कोणाक. म्हाका हांव सदां म्हाजे क्लायंटाकूय सांगता, म्हाजे नॅचरल क्लायंटाक, नॅचरल आहा म्हणजे कोण घेयना, फर्स्ट हांव सांगता की बाबा तुजी एम कितें. तूं नॅशनल खेळटलो, तुका मेडलाची इच्छा जाल्यार तूं घेवपाचें. तुका बेश्ट शो ऑफ करपाक जाय, मॉडलिंग करपाक जाय, नाल्यार फोटोग्राफी करपाक जाय, जाल्यार केन्ना घेवप न्ही स्टेरॉयड. ना म्हणल्यार ना, नो. हय. स्टेरॉयड घेवन न्हू म्हणजे एकदम अशे सोंपलेले सुद्दां बॉडी बिल्डर आसात जेंकां म्हणजे कांयच जाता. मेन कारण कितें जाणा सुशांत बाब, काबार जावपाचें म्हणल्यार सोंपपाचें, तांकां लॅक ऑफ नॉलेज. म्हणल्यार तुका पयलीं म्हणून हांवें तें घेतलें तशें आसना. ताका नॉलेज जाय. हांव सर्टिफायड, हांवें कोर्स केल्यात, म्हणल्यार स्टेरॉयडाचें शिकलां. सो आय कॅन गायड पीपल. थोडें कितें आसता की आपूण कोच जाता आनी आपूण मारप मागीर तें, मागीर ताका सायड इफेक्ट जावप आनी तसो सोंपप मागीर करता ती बॉडी बिल्डींग करियर काबार. सो म्हाका आतां 23 वर्स जालें. हांव तरी देवा कृपेन बरो आसा बॉडी बिल्डिंगाक. म्हाजी बरोबर कोण स्टार्ट केल्ले ते काबार जाल्यात, कळ्ळें न्ही. अक्षरशा तांकां बॉडी बिल्डर कोण म्हणपाचो ना. सो नॉलेज इज इम्पॉर्टंट. कळ्ळें. सो नॉलेजी शिवाय आनी फिजिशियन आनी तुमचे कोण ट्रेनर आसतात
तांच्या इन्स्ट्रक्शना शिवाय स्टेरॉइड घेवप ना अशें तुका दिसता. सो एक गोंयच्या बॉडी बिल्डरांक होच तुजो मेसेज आहा की स्टेरॉइड घेयात पूण केन्ना ते दीस तुमकां गरज पडटली. ना गरज न्ही. इफ यू तू खेळपा जाय जाल्यार घेयात. खंय तूं गोंया खातीर गोंयची स्टेट तूं रिप्रेझेंट करता नॅशनल लेवलाचेर तूं कॉम्पिटिशन खेळटा जाल्यार घेवप. तुजी इच्छा आसा मेडल हाडपाक गोंयची बॉडी बिल्डिंगा ती जाल्यार घेवप. बेस्ट तूं शो ऑफ करतलो आनी तू फाल्यां सकाळीं मॉडलिंगा वयता जाल्यार घेवप न्ही. बिलकूल ना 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 बरो बिग नो. सो आतां येवया, तूं म्हणटा की सद्याक आपूण युएसांत आसा. युएसांत तूं कितें करता? युएसांत हांव अशें पर्सनल हें करतालो ट्रेनींग. हय हय हय. ओके. सो थंय तुजें हे ओके सगळें वेवस्थीत चलता, तुजो सगळो खर्च काडून बी? हय हय बिलकूल हय. तुका अशें दिसना की आपूण गोंयान येवन बीन अशें कितें करचें म्हणून? आसा प्लॅन म्हाजे पूण गव्हर्मेंटान म्हाका जाल्यार एक्चुली हांव रिटायर्ड जालो ना अजुनी बॉडी बिल्डिंगाक. म्हाका खेळपा जाय, म्हाका इंडिये खातीर मेडल हाडपा जाय हेच म्हाजी इच्छा. आतां पूण कशी म्हाका कांय कळना. आतां फाल्यां सकाळीं हांव खेळो समज आतां तयारी चालू आहा म्हाजी. आतां हांव सगळ्या आमचे एसोसिएशन मेंबर कोण आसा तांकां फोन मारता. ते म्हणटा आपणाय येतुयात, आपणाय थ्रू खेळात, वयर तुका व्हरता. हे म्हणटा दुसरे एसोसिएशन म्हणटा आपूण व्हरता तुका, म्हणल्यार आपूण तुका व्हरता ते हेजेर. हांव कन्फ्युजन. सो हांव कितें करपा आसतलो आतां म्हाजे आतां हेंकां दोगांक सगळ्यांक झक मारून म्हूण हांव युएस खेळपा आसतलो. कळ्ळें. सो आतां तुका हांगा गोंयान समजा चान्स मेळालो तूं खेळचो ना? खंयच्या एसोसिएशनाक खेळपाचें सुशांत बाब तेच न्ही हांव कन्फ्यूज आहा आतां. 4 एसोसिएशन आहा आतां ते सगळे तोंडा वयले म्हाजे. आतां पयर फाटीं हेंगे एसोसिएशना दुसरे एक ABCD एसोसिएशना हांव चीफ गेस्ट म्हणून गेलो. ते दुसरे एसोसिएशन बेजारले. ते म्हणटा तेंगे एसोसिएशना कित्याक गेलो तूं, तेंचे भितर कलेश जालें. तेच खातीर कन्फ्युजन जावन मागीर नाकाच म्हणून आतां हांव तयारी भायरच करपा सोदता. सो तुवें म्हटलें की 3 फावट मिस्टर गोवा, 1 फावट मिस्टर इंडिया जाला तूं. सो परत तुका दिसना की बाबा आतां गोंयान सुद्दां खेळोन आपूण परत नॅशनल लेवलाक परत एक टायटल मारुया म्हणून? ते दिश्टीन तुजी कितें तयारी सुरू आसा, तुवें कितें केला विचार? हांव तयारीक एक्चुली हांव रेडी आहा. म्हाका 1-2 म्हयने दिले हांव स्टेजीर येवपा शकता. इतलें रेडी आसा सद्या. फकत इतलेंच की म्हाका गोंयाक इच्छा म्हणल्यार एक भुरग्यां बरोबर खेळोन भुरग्याच्या म्हाजो स्टुडंट आहा आतां सद्या. तो पयर गोंय गाजयला मिस्टर गोवा खातीर कंटेंडंट तो शिवम देसाय म्हणून. तो आतां गाजोवपा लागला गोवा स्टेट लेवलाचेर. म्हाका थंय खेळोन म्हाका दिसना की भुरग्याचे अत्याचार करपा खातीर कळ्ळें न्ही. कोण न्यू भुरग्याक चान्स दिवपाक. आतां फाल्यां सकाळीं येयलो न्ही सगळ्यांक म्हाका खबर आसा हांव जिखतलो म्हणून. सो गोंयच्या भुरग्याक चान्स दिवप. म्हाका खेळपा जाय एक एशिया एक वर्ल्ड. दोनी म्हाजी म्हणल्यार म्हाजी लिस्ट आहा, टार्गेट आहा तितूंत टायटल हाडपा. एक एशिया एक वर्ल्ड, 2 टार्गेट करून दवरले. ही व्हडली चॅम्पियनशीप तुवें एक नांवां घेतली की एशिया म्हटली आनी वर्ल्ड. हय. सो एशियन चॅम्पियनशीप आनी वर्ल्ड चॅम्पियनशीप हेजे दृश्टिकोनांतल्यान कितें तुवें विचार केला? खेळटलो हांव. हय हय. पूण हेंचे भितर आतां खंयची तूं खेळपा तें हांव डिसायड करतलो. कित्याक म्हाका स्पॉन्सरशीप मेळपा जाय न्ही हितून भितर खेळपा. नाल्यार हांव US खेळ्ळे न्ही म्हाजी खूब फ्रेंड आसात जे गोंयचेच आहा ते म्हाका स्पॉन्सर करपाक रेडी आसा. इफ आय एम गोईंग टू US ते म्हाका रेडी आहा स्पॉन्सर करपाक खेळपाक. हांगा तर म्हाका स्पॉन्सरशीप मेळटा वर्ल्डा आनी एशिया खेळपाक. डेफिनेटली हांव खेळटलो आनी शुअर मेडल हाडपाक शकतलो. कित्याक म्हाका जाणा हांव म्हाजी बॉडी खंय आहा ती सद्या एक प्रेझेंट. गोंयान स्पॉन्सरशीप बीन दितात अशी कितें पद्दत आसा? मग कशें कितें वातावरण आसा? बॉडी बिल्डींग म्हणटा की हात वयर काडटा पयलीं. आनी बॉडी बिल्डींग म्हणल्यार कितें जालां आतां लोकांनी सामकें तुवें पळयलां युट्यूबाचेर रोखडे स्टेरॉयड दाखयता ते नांव पेड्ड्याक उडयलां एक्चुली. सो ते भिता स्पॉन्सरशीप. बॉडी बिल्डींग म्हणटा हात वयर काडटा. हांवें जाल्यार आयज पर्यंत म्हाजे कोण वेल विशर आहा पळय ते म्हाका टिकेटी बीन करता. म्हाजी कोण बरे म्हाका KPचे स्पेशली तेंच्यांनी केला म्हाका टिकेट बी स्पॉन्सर. पूण स्पॉन्सरशीप अशी हांवें केन्ना म्हाका मेळना म्हाका केन्ना लायफ. बाकीचे कडेन देशान खूब कडेन अशे व्हडले देव मानता तूं सारकें. गोंयान कित्याक ना? कित्याक वातावरण करपाक जाय. आतां आमचे दिना बाकीच्या स्पोर्ट्सांक दितात. हय हय. हांव तर एक क्रिकेट आनी फुटबॉल प्लेयर आशिल्लो न्ही. हांव येन्ना म्हणल्यार विराट कोहली लेवलाचेर वता आसलेलो म्हणल्यार क्रिकेटी हितून. बॉडी बिल्डर म्हणून हांगा आसा. सो बेसिकली गोंयान कांय जावपाचें ना म्हणटा तूं. तुका कितें ना बॉडी बिल्डरांची स्थिती कितें आसा? बॉडी बिल्डर पाड सारकी पाड.
जावपाक शकता पळय इनिशिएटीव घेवपाक जाय स्पोर्ट्स मिनिस्टरान. आतां कोण न्यू आतां स्पोर्ट्स मिनिस्टर जाता आतां रमेश तवडकर हय sports minister. हय आतां तेणें घेवपाक जाय इनिशिएटीव. कित्याक खूब जाण बॉडी बिल्डर आसा सुशांत, जेंकां खरें म्हणल्यार म्हाजी दृश्टिकोनान ते मुखार नॅशनल लेवल चॅम्पियन जावपाक चान्सीस आसा. खूब जाण आसा, तांकां चान्स दिवपाक जायो. आमकांय चान्स दिवपाक. हांव बीन फाल्यां सकाळीं इंटरनॅशनल लेवलाचेर खेळटा, म्हाका एक तेंको मेळ्ळो न्ही जाल्यार आनीक उमेद येता तयारी करपाक. सो म्हाजे पयशे मोडून हांव रेडी जाता आनी थंय फाल्यां सकाळीं जिखोन येयल्लो, लास्ट टायम जिखोन येयल्लो, म्हाजे पयशांचेर रेडी जालो हांव. एक नाल्ल आनी शाल हांवें हेजे पयलीं इंटरव्यू दिल्लो म्हाजो पॉडकास्टार. नाल्ल आनी शाल घालता आनी जालें काबार. ना कांयच ना, ती नाल्ल आनी शाल हेच. एक नाल्ल दिता, श्रीफळ आनी शाल, आनी तुका सगळे पॉलिटिशियन रावता आनी तुजे फोटो काडटा. सो बॉडी बिल्डरांच्या वाट्याक फकत ताल आनी शाल आसा, हय भायर काय ना. ना कांयच ना. मेळपाक जाय ना स्पॉन्सर ना, स्पॉन्सरशीप ना कांयच. स्पॉन्सरशीप जाय नाल्यार फिजीक मेंटेन करप ना, शक्यच ना जाल्यार. इंटरनॅशनल लेवलाच्या टायटला हय कशें ना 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 शक्य. पळय आनी खंयचो स्पोर्ट्स जालो न्ही जाल्यार हांव कोणाक खंयच्या स्पोर्ट्साक क्रिटिसायज करना. तूं क्रिकेट बी तुका बरो प्रॅक्टीस कर 2-3 वर्सां, तूं एटलिस्ट तूं खंयच्या लेवला. ही बॉडी बिल्डींग इज व्हेरी डिफिकल्ट स्पोर्ट. तुका आपणाक क्राफ्ट करपाक जाय. तूं खावप जाय, तुका न्हिदप जाय, तुजी बॉडी आपणेच रेडी करपाक जाय. तें कितें बॅट आनी बॉल घेवन खेळपाचें न्ही, आपणीच बॉडी तुवें क्राफ्ट करपाक जाय हारशा पळोवन. व्हेरी डिफिकल्ट स्पोर्ट. तूं खावप जाय, न्हीद जाय, सप्लिमेंट जाय. सो स्पोर्ट्स मिनिस्टरा कडेन एक रिक्वेस्ट म्हाजो न्यू कोण जाता तो स्पोर्ट्स मिनिस्टर रमेश तवडकरा कडेन की आमकां बॉडी बिल्डरांक मातशी सपोर्ट करचो. म्हाकाच न्ही, सगळे बॉडी बिल्डरां गोंयचे कितले आहा ते. कळ्ळें. आनी तुवें मदीं म्हटलें की गोंयान आपल्या कडेन अन्याय जालो, आपल्याचेर अन्याय जालो. त्या टायमार आनी कोण तुजे वांगडा आसले की तुका दिसलें की ना बाबा हो बॉडी बिल्डर खरोच नॅशनल इंटरनॅशनल लेवलाचेर आशिल्लो आनी ताका सपोर्ट मेळपाक जाय आशिल्लो. सो अशें कोण आसा की तेंचेरय अन्याय जाला तुजे? ऑफकोर्स US आमचो रामा भट आसा, 16 फावटी मिस्टर गोवा. जॉयल गॉन्साल्वीस 34 टायम मिस्टर गोवा. कळ्ळें न्ही, तांकां बी सपोर्ट मेळपाक आसलो जाल्यार ते आयन म्हणल्यार पावता आसलेले खंय तरी वयर. कळ्ळें. सो आनी गोंयचे जे अपकमींग बॉडी बिल्डर आहात अशे जे तांकां खरीच गरज आहा नॅशनल इंटरनॅशनल लेवलाचेर गोंयचें नांव व्हड करप. सो ते कोण कॉन्टॅक्टांत आहा तुज्या? सगळे आसा कॉन्टॅक्टार. ते तुज्या कडेन इन्स्ट्रक्शन घेता कितें करप? हय म्हाजो आतां तुका लेटस्ट सांगला न्ही म्हाजें एकटो भुरगो आसा शिवम देसाय म्हणून. ही वील बी अ चॅम्पियन. फुडल्या सिजनाक मिस्टर गोवा तो 110 पासून. ताका बी सपोर्ट मेळपाक जायो. सो आमीच पयशे घालून आमीच रेडी जाता बॉडी बिल्डिंगाक. सो नवेद बाब, ही कार्यावळ आमी हांगाच सोंपया. तुवें वेगवेगळ्या मुद्द्यांचेर बरी मतां मांडली आनी गोंयच्या बॉडी बिल्डरांक खूब अशें हें केलें, मार्गदर्शन केलें तांकां की स्टेरॉयड घेवं नाकात. घेतले जाल्यार तुमकां बाबा एक तुमचें टार्गेट आसूंक जाय की तुमी नॅशनल इंटरनॅशनल पांवड्याचेर खेळटात जाल्यारच तुमी स्टेरॉयडा कडेन वचात. आनी ते सुद्दां तुमचो इन्स्ट्रक्टर आनी फिजिशियन कोण आहा तेंच्या मार्गदर्शन डॉक्टरा मार्फत. सो स्टेरॉयड तुमी म्हणटा सामके अवॉयडच करप. हय. दुसरी गजाल सांगली तुवें, जी असोसिएशन्स आसात 4 असोसिएशन, तांची खंय तरी 1 नाल्यार 2 असोसिएशन जावपाक जाय. येस. आनी स्पेशली मुख्यमंत्री आनी स्पोर्ट्स मिनिस्टरान हातूंत लक्ष घालूंक जाय. सो हे मुद्दे स्पोर्ट्स मिनिस्टर म्हणत किंवा मुख्यमंत्री म्हणत हातूंत लक्ष घालून कशे पद्दतीन सुटावे करतात आनी गोंयच्या बॉडी बिल्डरांचो जो फुडार आहा तो कशे पद्दतीन प्रज्वलीत जाता ते येणाऱ्या काळात दिसतलेच. तूं आमचे कार्यावळीत आयल्या बद्दल तुका धन्यवाद. ही कार्यावळ